हॅलो गाईज, गुड इव्हनिंग. वेलकम टू अवर चॅनल. आज म्हटले आज मस्त बेगीन पावलो घरात, तर म्हटले आज एक व्लॉग करूया. तर लास्ट टाइम प्रणवीन एक व्हिडिओ केल्लो, तितून तुमकां आमी ते गार्डनिंग केल्ले, तितून झाडां लायल्ली, तर तेजेर अपडेट दिता म्हणटाले ते. तर तेजो अपडेट आयज तुमकां ह्या व्हिडिओन मेळटलो. तर हांव आतां प्रणवीक सांगता तेजे अपडेट दिवपाक. हॅलो गाईज, गुड इव्हनिंग. सो करिश आज बेगीन आयल्लो न्ही, सो आमी अशीच हांगा गॅलरीन बसून डिस्कस करताली की आमची झाडां कितें जाली काय म्हणून. सो अशीच आमी चिंत्ताली, अशी झाडां रोयल्ली ती अशी कशी जाली, तेंची पानां सुद्दां गेली, गोरवांनी खाली काय कशी गेली तेच आमकां खबर ना. सो म्हटलें लास्ट टायम आमी व्लॉग केल्लोच न्ही, सो म्हटलें तुमकां बी अपडेट दिवया की आमची झाडां कितें जाली ती. दाखयता तुमकां हांव कितें जाली ती. सो ही पळया कितें जाली ती झाडाची हालत. फक्त दाणे उरले तेजे, पानां ना आनी कांय ना. मोगरेचे हे आतां मोगरेचे आमी त्या दीस रोयले, ते गुलाबाचे मातसो, हे गुलाबाचे झाड आहे पळय, मातसो जीव आसा तेका, बट म्हाका दिसना ते बी जायतशे. हे पळय, हे दुसरे गुलाबाचे मोठे गुलाब म्हटलेले तेजे फक्त दाणेच उरल्या. सो सगळी ती झाड, एक सुद्दां झाड जावना आमचे. आनी हांगा गंजन आसले ते तुमकां दाखयले, तेजो तरी सुद्दां आतां पत्तोच ना. सो कांयच उरना तेका, फक्त उरले ती पळय हे झाड एक उरला, मागीर हे वट्टे लावाचें उरला, आनी हे उरला. हे तरी गेले सामके. सो आनी ही आतां अनवॉन्टेड प्लांट आसा पळय, ते हांवें काडूच ना, कित्याक करीश म्हणपाक लागलो आसूं तर पावस परत परत जायत रावतली म्हटलें. सो पावस वयतलो तेन्नाच वांगडाच काडुया म्हणून डायरेक्ट, कित्याक परत परत काडपा पडटा ती. म्हणल्यार लास्ट मागीरूच काडुया. पूण पळय कशें न्हू, अनवॉन्टेड आसा ती झाडां बरी जाता, आनी आमकां जाय ती झाडां जायच ना. अशी ही तर झाडां खाल्ली न्ही जाल्यार कितकें बरें जाता आसलें आमकां, आमचें बी काम सेव जाता आसलें, आनी तीवूय झाडां बरी जाता आशिल्ली. ती काट्याची सुद्दां झाडां खाली, पूण ती अनवॉन्टेड आसा ती खायना. सो तुमकां म्हटलें दाखोवया आयजूच कितें जालां तें. सो अशी जाल्या आमची झाडाची हालत. हॅलो गायज, सो लास्ट टायम तुम्ही आमचो ब्लॉग पळयला आसतलो की आमी शॉपिंगाक गेल्ली फर्स्ट टायम. सो म्हटलें तुमकां बी दाखोवया आमकां आमचे बाबूक कितें कितें घेतलां तें. सो हे तेंचे बॅग, पेपर बॅग, हेजे बी पयशे आसता. सो तुमकां जाय जाल्यार घेवपाचे, जाल्यार मागीर तुमी घरा कडल्यान सुद्दां व्हरपाक जाता बॅग. आनी तेका हे घेतलेलें आमी डग रोलिंग पॉलिंग, ते तुमकां सांगलेलें पळय लास्ट व्हिडिओन की तो अशें हालता तेका बी पळयता आनी खेळटा म्हणून. सो आमकां तसलेंच जाय आसलें, सो आमी तसलेंच घेतलां हालता तें. हे पळय अशें आसा, ह्या अशें सकयल दवरलें न्ही, ते अशें हालता, ते सकयल पडना ते अशें हालता. एक्चुली न्ही म्हाका ते ऑटोमॅटीक जाय आसले, बट ते म्हाका सोदपाक टायम मेळना. सो हेच घेतलें मागीर दिसलें तें. बट बाबू कितें एक दीस खेळ्ळो थंय, आसलो बी बरो पळोवन, आनी थंय सुद्दां दाखयलें तेन्ना बरो आसलो बी, म्हणून आमी हेच घेतलें. आनी आतां खेळच ना तो तेका. मागीर तेका आमी हे घेतलें तितर, हे निमचे तितर आं, बरें पडटा, बेनिफिशियल बी आसता ते नॅचरल वूड आसता तेका. आनी बरयलाय हांगा सगळें कितें कितें आसता तें. सुजेक, एन्ड्युरेबल खंय, नॅचरल वूड आनी इजी टू ग्राफ. आनी एक दाखयलें तेणी की कसलें जाणां तें हें आसलें, तितून उदक आसलें. सो तें खंय फ्रिजान दवरपाचें, फ्रीज करपाचें फ्रिजान दवरून, आनी मागीर तेंकां दिवपाचें खंय. सो मागीर तेंकां ते गम्स आसता पळय ते इरिटेशन बी जायना अशें सांगतालें. स्टाफ तो आसलो तो सांगता सगळें, एक्सप्लेन केलें तेणी म्हाका. बट म्हाका असलेंच जाय आसलें निमाचेच. सो तेका बेनिफिशियलूय आसता न्ही तें, प्लस नीम म्हटल्यार मेडिसिनलूय बी आसता न्हू. सो हांवें हेच घेतलें तेका. सो तें आतां गरज ना तेका, मागीर ती येतलें तेन्ना दिवपाचें तें. सो पयलूच हांवें घेवन दवरल्या. हे घेतला, मागीर तेका हे घेतला, तेका ते आवाज येता म्हणून. आनी अशें एकदां घेतलें तेका अशें तो हे करता, घट धरता मुठीक. सो म्हटलें हे तेका मुठीक धरपाक बरें पडटलें म्हणून. हे बी तशेंच केलें तेणी, एक दीस धरलें. आतां तेका नाका तें.
सो हे बरें आसा ताका धरपाक बी. पळोवया मागीर बी धरताले. सो हे एक घेतले आनी कितें हांवें तेन्ना म्हटलेलें पळय मॉम ऑफ ऑल सेल्स ते बाय गेट 2 बाय 1 गेट 1 बाय 2 गेट 1 फ्री. आनी ते सांगलेलें तुमकां हांवें लास्ट विडियोन 28 तारीख आसा पर्यंत आसा म्हणून. सो आनी ते फ्री आसा पळय ते गर्ल चायल्ड आसा न्ही तिंकां खूब बरें आसा हे ऑप्शन्स खूब आसा ऑप्शन अशे फ्रॉक हे बरे बरे आसा ते. आनी बॉय आसा ते चड ना तेंचे कपडे सोंपले दिसता. सो गर्ल चायल्डचे एवेलेबल आसा ते भरपूर सेलाचे म्हणटा हांव हे फ्री आसता ते गेट. बाकीचे सगळे तो आयटम सगळे आसा बॉयज आनी गर्ल्स सगळे आसा. आनी आनी तेका पळय घेतलेले तेका बेश्टे घरा घालपाक घेतले. कितके क्यूट आसता न्ही ल्हान भुरग्याचे कपडे. हे घेतला हांवें फास्ट फास्ट सिलेक्ट केला आमी. सायज तेजी 6 to 9 मंथ्साचेच घेतला. सो हे एक घेतला. मागीर तेका कितें घेतला आमी हे एक घेतला. हो कलर म्हाका खूब बरो दिसलो रोकडोच घेतला हांगाच घेवया म्हटलें. आनी तेका अशें हे आसा अशें बटन आसा अशें सो अशें ओपन करपाक मेळटा ते बटन अशें ओपन करपाक मेळटा. सो इजिली पडटा न्ही काडपाक बी ल्हान भुरग्यांक अशें हें जायना कम्फर्टेबली काडपाक मेळटा अशें बटन काडून काडलें की. हो एक घेतलो तेका. मागीर हो लॉंग स्लीव्सचो घेतलो. लॉंग स्लीव्सचो रातचो बी घालपाक बरो न्ही म्हणून लॉंग स्लीव्स घेतला. मागीर रातचे आनी तेका थंडी बी खावपाक नाका. बेस्ट किड इन टावन हेका बी बटन आसा. सो आमी तसलेच चूज केले चडशे बटन आसले आनी तो सांगता ती अशें अशें आसा म्हणून एक्सप्लेन करता. होय घेतला बरेलो. हे म्हाका दिसता ल्हान घेतला आमी 3 to 6 मंथाचो घेतला. सो तेका म्हाका दिसता रोकडोच घालपाक पडटलो चड टायम घालपाक पडपाना. तेच म्हणटा न्ही फास्ट फास्ट घेतलो की अशें जाता. ल्हान घेतला आमी सो आतांच घालपाचो मागीर तेका तो मे बी ल्हान जावपाक शकता. हो बी तसोच घेतला काय आमी बरयल्लें ना. हो बी ल्हानूच घेतलो पळय. फास्ट फास्ट घेतकीर पळय ल्हान घेतलो. हे व्हडले आसा हे 3 to 6 आसा आनी हे ल्हान जाले. सो हे तेका बेगीन घालपाक पडटले. तेका पॅन्ट्स घेतले पळय लॉंग घेतले तेका मुद्दम बऱ्या पडटले म्हणून घालपाक. दोनूच घेतले चड घेवना आसा तेजे ऑलरेडी पॅन्ट्स काय जायना न्ही ल्हान बी. दोनूच घेतला. हे बी आमी ल्हानूच घेतले ना हे सारकें आसा हे 6 to 9 months हे बरें घेतले आमी. बट म्हाका ल्हानशें दिसता हे ना हे जातले तेका. सो फक्त 2 टी शर्टां आसा ती आमी ल्हान घेतली. आनी कितें घेतला आनी हे कॅप्स हे एक बरें कितें सांग हे 3 to 6 months दिसता आसतलें तुमकां 3 to 6 months. हे कितें सांग एक बरें हेका अशें मॅचिंग मेळटा सगळें. कॅप आसा तेका. मागीर हे तेजे सॉक्स हे सॉक्स आसा आनी हे मिटन्स. सो एक असं अशें मेळटा तेका एकूच मॅचिंग मेळटा सगळें. आनी आनी एक घेतला सेम तसेच टाईप ते एक घेतला. तेका बी सेम मॅचिंग आसा तेका सॉक्स आनी मिटन्स. अशें आसा मिटन्स बरे क्यूट आसा. क्यूट दिसता काय अशें अशें आसा तेका मिरीशी बरो डिजायन आसा. आनी हे सॉक्स सो तेच केल्ले आमी शॉपिंग फास्ट फास्ट केले सगळें आनी काय आमी पळोवपी ना. सो हे मेन आमकां जाय आशिल्लें मेन इम्पॉर्टंट आमकां जाय आशिल्लें ते लॉंग स्लीव्स बी आमी कितके घेतले गडबडीन दिसता म्हाका चड घेवच ना. एकूच घेतले
येता मरे आमी करी आनी परत वचपाक पडलें आमकां शॉपिंग करपाक. बाकीचे असे शॉर्ट स्लीव्स आसा सो आमकां परत वचपाक पडटलें लॉंग स्लीव्सा लागून. बाबूक ते न्हिदेक लागून तो रडपाक लागलो आनी मागीर म्हटलें आसूं फास्ट फास्ट घेतले. लॉंग स्लीव्स एक ना 2 आसा. म्हाका दिसलें एकूच घेतले म्हणून 2 आसा. ब्लू आनी रेड 2 आसा. 2 लॉंग स्लीव्स मागीर 2 पॅन्ट्स मागीर हे ल्हान घेतले आमी भायर चिकोन बरें आसा. हे अशे हे 3 घेतले 3 घेतले आनी हे 2 पॅन्ट्स आनी हे 2 जोडी सगळे 2 घेतला आनी हे सो इतकेच असले. हेच दाखोवपाक जाय आसलें म्हाका तुमकां. सो इतकेच असले तुमकां म्हटलें दाखोवया. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी विजीट करपाक शकता त्या शॉपार. आनी डिस्कावंट हे बी आसा डिस्कावंट न्ही सेल आसा 28 तारीख पर्यंत. तर आयच्या व्हिडिओन तुमकां प्रणवीन अपडेट्स दिले आसतली झाडाची कितें हालत जाल्या ती आनी आमी कितें शॉपिंग केल्ले कृष्णवाचे कपडे ते सगळे डिटेल्स तुमकां दिले आसतले. तर हो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार तुमी शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा आनी अशेंच आमकां सपोर्ट करीत रावा. ओके बाय. थँक्यू. बाय बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. टेक केअर.